तुझ्या शिसा बागेवन तुझे वाजा तू सूर्या जेजूचो उजवाड पोजडायताय आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा बागेवन तुझे वाजा तू जेजू सूर्याचो उजवाड पोजडायताय आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा बागेवन तुझे वाजा तू जेजू सूर्याचो उजवाड पोजडायताय आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा बागेवन तुझे वाजा तू जेजू सूर्याचो उजवाड पोजडायताय आमचे पासत माग सायबा जेजूच्या शिसा मोयवा बाप्पा पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. आयचो विशय आमच्या दोळ्या मुखार दवरला तो हेरां धर्मांक आनी त्या लोकांक मान दिवंक तांचे सगळे शांतीन आनी एकवटान चलचे वाटेर आमचेशी राव. हो दीस भेटयला दियोसिसीच्या मिस्योनार धर्मा मदें संवादाच्या आनी बागेवन जोसेफ वाजाची इश्ट इश्टिनी फ्रेंड्स ऑफ सेंट जोसेफ वाज ह्या वावरा खातीर. ह्या दिसांनी आमी वारादां पासून मागत आयल्या. आयजूय मागता आमी कोंगोडच्या वारादां पासून मागता आनी आतां 9:15 मिसाक ती आपलो हो वाराद आमचे मदें आसतलो आनी आपली रोमारी ती घेवन येतली. सांजे 4 वरांच्या मिसाचेर आल्दोना वाराद येतलो आनी तीय बी आपली रोमारी घेवन येतली. आतां बिश्टीन तुमकां जाणा जावंक कोंगोडच्या वारादा खाला येतात त्यो फिरगोजोयो कोंगोटे, कांदोली, नागवा, नेरूल, पिलेन, रेज मागुश, सालिगांव आनी सिंकेरी. आल्दोना वारादा खाला येतात त्यो फिरगोजोयो आल्दोना, काल्वी, मोयरा, नाशनोला, ओलावली, पेने द फ्रांसा, पोमुरपा आनी साल्वादोर दो मोंद. हे मिसाचे भेटेक आमी तयार जातना बाबा बुडीनो हांव सांगूंक सोदतां की आमचे मदें आयज मुखेल यादनीक आनी प्रवोजण करपी पाद्री रॉजर गुदिनो हो आमचो पाद्री भाव जावन आसा पादविकार साम मिंगेलाचे इगोर्जीचो ओडले. ताका हांव तुमच्या नांवान आनी म्हज्या नांवान मोगाचो येवकार दितां. तुमकांय येवकार दितां आनी देवा कडेन मागता बाबा बुडीनो ही मिसाची भेट आमकां जायती ओतम्याच्या फायद्याची. आमी जायती जाणांनी जायत्या भासाच्या प्रश्नांनी बुडल्या आमी रडटा पिरगोता आमी हे सगल्या मदें देवान आमकां हात लावचो आदार करचो म्हूण बागेवन जुजेक फुडें घालून ही बरे भाशेन भेट जाता तितले भुक्तीन आमी तातूंत वांटो घेवंक वावरुया. Mic test. भावा भयणीनो, बागेवन जुजे वाजाचे परबेचो तयारेचो आयज 7वो दीस. बागेवन जुजे वाजान केलां तशें हेरां धर्मांक मान दिवंक ताचे तांय सन्मान करून आनी ताचे शिकोवणेक आयज आमकां आपयल्यात. ही कल्पना मनान दवरून सगलीं उबी रावून मिसाक सुरवात दिवया. गीत गावूंक देव आमचो बाप. Dew आमचो बाप, तूं म्हजो बाप. देव आमचो बाप, तूं म्हजी भूंय. जेजू आमचो बाप आनी आमी एक. जेजू ओस्तोगी आमी सगलीं एक. देवा उतर आयकता हांव तेन्ना आमी एक. जेजू ओस्तोगी एक. देवा उतर आयकता हांव तेन्ना आमी एक. जेजू ओस्तोगी. देव आमचो बाप, तूं म्हजो बाप. देव आमचो बाप, तूं म्हजी भूंय. जेजू आमचो बाप आनी आमी एक. जेजू ओस्तोगी आमी सगलीं एक. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन Amen. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवय आसूं.
प्रितीच्या भावा भयणीनो, भाग्यवन जुजे वाजाच्या नोवेनाच्या 7व्या दिसांत आमी आसाव. आयच्या नोवेनाचो विशय हेरा धर्माक आनी त्या लोकांक मान दिवंक तांचे सवें शांतीन आनी एकवटान चलचे वाटेर आमचे शिराव. भाग्यवन जुजे वाज गोंयांत, मंगळुरांत आनी श्रीलंकेंत देवाचें उतर परगोडटालो तेन्ना ताणें कातोलीक धर्म आपणावंक कोणाकूच बोल करूंक ना. बोगोर हेरा धर्माक आनी त्या लोकांक मान दिवंक तांचे सवें शांतीन आनी एकवटान चल्लो. आमी भाग्यवन जुजे वाजाची देख घेवन आमच्या भारतांत वेगवेगळ्या धर्माच्या लोकां बरोबर जियेतना तांकां मान दिवंक तांचे सवें शांतीन आनी एकवटान चलूंक आमकां कृपा हे मिसाचे भेटेंत मागतना आज दिवसजीच्या मिशनार धर्मा मदें संवादाचे आनी भाग्यवन जुजे वाजाची इश्टिनी ह्या वावरा पासत मागुया. तशेंच कोंगोटे आनी आल्दोना ह्या वाराडां पासत आमची मागणी ह्या मिसांत बापाक उबारुया. तेच बरोबर ह्या पवित्र मिसाचें बलिदान भेटयता वळबन कार्दोजो आनी फॅमिली नागवाची दिनवासनेच्या मनान आनीक फॅमिलीत बरी भलायकी आमी तांचे पासत मागता. मोगाच्या बाबणीनो, आमी आयकलां आयचें इतिहासांव द थीम ऑफ द डे, विशय आयच्या मिसाच्या बलिदानाचो. तर आख्याच आमच्या भारतांत आनी आमच्या गोंयांत हो सदांच एकवट शांती आसूं म्हूण किरीत भाशेन आमचें हें बरें मन घेवन हे मिसाच्या बलिदाना मागतना आमचो आखोच देसूच जेजूच्या हातान घालुया. जेजू शांतीचो कुंवर. आनी ह्या पवित्र सुवातेर आमी हाजीर पाजुजे वाज ताणें आमच्या देसा पासत मागू आनी आमच्या देसांत सदांच शांती विस्तार म्हूण आमची सगळ्यांची काळजाचे आवडे जावं दी. आनी देवाक मानता तसली जावंक हे मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेतना आमच्या चुकीचें बोगसणें आमी मागुया. हांव पातकी सोर पुदेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या पासून भाग्यवन सदांच साकवार मोरयेक सगल्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. आनी सोर पुदेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Somiaka kutko, Somiaka kutko, Kristaka kutko, Kristaka kutko, Somiaka kutko, Somiaka kutko. प्रार्थुया. देवा, तुज्या यादनिका आनी आमच्या गोंयच्या आस्काऱ्या सांजुजे वाजाचे देखीन आनी मुन्यारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सोबेक आजयेच्या शिमापर्यंत परजोळायली. तुज्या चाकरान तुजे देवीक उतर परगोटलें आनी सर्गीच्या संस्कारांनी पोचलोले. तुजे परजेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ताचे मजतीन आमचो भावार्थ अदीक आनी अदीक वाडोय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वाशी साक्षीदारां आमकां कर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं
तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तका वयलें वाचप. त्या दिसांनी इस्रायलाचेर झूज करूंक फिलिस्तेव तयार जाले. इस्रायल ताचे लागीं झुजूंक भायर सरलो. इस्रायलांनी एबेनेझारा लागीं आपलें पेडणें केलें आनी फिलिस्तेवांनी एफेज मोळार आपले तोंबू ताणले. फिलिस्तेवकारांनी इस्रायलाक विरुद्ध आपली फौज मांडली आनी कडक झूज पेटोवच फिलिस्तेवकारांनी इस्रायलाचेर जैत व्हेलें. हाचे फौजेंतल्यान सुमार 4,000 सैनिकांक झुजार मैदानार मारून उडयले. पेडणे केले सुवातेर फौज पोत्तली आनी इस्रायलाच्या जाणट्यांनी म्हणलें, फिलिस्तेवकारांनी आमचेर जैत व्हरूंक सर्वेस्परान कशें निर्मिलें? सिलोतान सर्वेस्पराच्या कोराराची आर पेट हाडुया. दुस्मानाच्या हातांतली आमकां निवारूंक ती आर पेट आमचे मोदें येवन रावूं. हें आयकून पोजेन आपले मुणयारी सिलोक धाडले आनी थंय थावन केरुबिनाचेर बसलोल्या दोलबराच्या सर्वेस्पराची आर पेट हाडली. देवाची आर पेटी बाराबर एलीचे दोगूय पूत होफणी आनी फिनियास आयले. पेडणे केल्ले जाग्यार आर पेट पावतोच इस्रायलान एक व्हड हुयेल मारली आनी तिणेन प्रितूम गाजली. फिलिस्तेवकारांनी हुयेलीचो आवाज आयकून म्हणलें, हेब्रोमाच्या पेडण्या ह्यो हुयेली कित्याक? सर्वेस्पराची आर पेट पेडणे केल्ले मैदानार हाडल्या म्हूण तांकां कळोन आयलें. हाका लागून फिलिस्तेव भियेले आनी ताणें म्हणलें, देव पेडण्या मैदानार आयला. आय सायबा, हाचे आदीं अशें कधीच घडोवंक ना. आय सायबा, ह्या सोलिश देवाच्या हातांतली कोण आमकां निवारीत? ह्याच देवान नोश्ट्यांचेर नोश्ट धाडून इजिप्टांचें निसंतोण केलें. फिलिस्तेवकारांनो, धीर घेयात आनी तुमचें बोल दाखयात. नाजाल्यार जशें हेब्रो तुमचे चाकर जाले तशेंच तुमी तांचे चाकर जातल्यात. खोडेकांड झुजारी कशें लढाय करात. हे पोरी फिलिस्तेवकारांनी झूज मांडलें. इस्रायलाची फौज हारोवली आनी एक एकलो आपल्या तोंबूंत पडून गेलो. मारामारी इतली व्हड जाली की इस्रायलाचे 30,000 पांय सैनीक मरून पडले. देवाची आर पेटूय दुस्मानाच्या ताब्यांत पडली. एलीचे दोगूय पूत होफणी आनी फिनियास मेले. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. तुमचो जबाब. तुज्याच मोगा खातीर आमकां निवार सर्वेस्परा. म्हणुया, तुज्याच मोगा खातीर आमकां निवार सर्वेस्परा. पूण तूं आतां तुवें आमकां सोडल्याय आनी लोचेक घाल्याय. आमचे फौजा फुडें तूं आतां वचोनाय. आमच्या शत्रून आमची दुस्पट करूंक दिताय आनी आमचो देव दोतोल्यांक जाय तशें आमचें लुटूंक सोदताय. जबाब. तुज्याच मोगा खातीर आमकां निवार सर्वेस्परा. तुवें निर्मेले म्हूण आमचे शेजारी आमच्यो कोत्तात मस्कऱ्यो आनी भोंवतणीचो लोक सगलो आमची खेपाळां फकाणां कोत्ता. राष्ट्रा मदें तूं आमचेर गोपांत मारूंक दिताय आनी आमकां पडलेना फुडें लोक आपली तोकली हालोवंक चल्लो. जबाब. तुज्याच मोगा खातीर आमकां निवार सर्वेस्परा.
उठ सायबा, न्हिदलाय कित्याक? जागो जा, आमकां सदांकाळ पडो घालूं नाका. कित्याक म्हूण तुजें तोंड धांपून दवरताय? आमचें दोळडीरपण आनी तळमळे कसो विसरताय? जबाब, तुज्याच मोगा खातीर आमकां निवार सर्वेस्परा. उद्गाराक आमी सगळीं उबीं रावया. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, जेजू स्वर्गा राजांत शिवपोटमान पोरगोडटालो आनी सगल्या जिन्साचो पिडा रोग बरो कोत्तालो. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माथ्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिबोर्तमान. होय तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, तुज्या पेल्याचो मोग करतलोय आनी तुज्या दुस्मानाचो दुवेस दवरतलोय. अशें आदीं सांगलोलें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगतां, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात आनी तुमकां पिडापीड दितोल्या पासत मागात. हे पोरी, तुमी तुमच्या सुर्गीच्या बापाचीं भुरगीं जातोल्यात. कित्याक तो आपलो सुर्या वायट तशेंच बऱ्या मनशाचेर उदेसो करता आनी आपलो पावस प्रमाणीक तशेंच फोटकेऱ्या मनशाचेर घालता. तुमचो मोग करतल्याचोच तुमी मोग करशात जाल्यार तुमकां कसली मजुरी फावो? तोलकारूय तशेंच करतात की ना? आनी तुमच्या भाव भयणीकूच तुमी सलाम करशात जाल्यार दुसऱ्या परस चड तुमी कितें करतात? ओन भावार्थी लेगून अशें करतात की ना? म्हणटूच जसो तुमचो सुर्गीचो बाप सोपूर्ण, तशींच तुमी सोपूर्ण जावंक जाय. जेजू क्रिस्ताचे शिबोर्तमान. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयचो विशय सगल्या धर्मा सांगताक, लोकां सांगताक शांतीन जिवंक आमकां उलो मारता. हो विशय कितें भाशेन आमी इंग्लीश भाशेन म्हणटा ताका इंटररिलिजियस डायलॉग. दोन भासांनी आमी तो समरुपूंक जाता. एक भास पयले सुवातेर जायते फावटी दुसऱ्या दुसऱ्या धर्माचे लोक एकठांय जातात आनी कॉमन कॉन्सेप्ट्स म्हणून आसतात. ताचेर भासाभास करून एके भाशेन दाखयतात आमी सगळे धर्म आमचो शेकी हेतू, एम, गोल एकूच म्हणून. आनी हो गोल कितें? हो गोल आमची सुटका, आमची मोक्षा, आमचें साल्वेशन, आमचें साल्वसांव. म्हणटूच पळोवंक गेल्यार वय सगल्या धर्माचो हेतू तोच, एम तोच, सुटका. आतां वेगवेगळ्यो तांणी त्यो वाटो दाखयल्यात खरें, पूण आमकां आमचो जेजून वाट दाखोवंक ना, पूण जेजूच आमची वाट. आनी तो ती जेजू आमचें सोत आनी जिवीत म्हणटूच दुसरे भाशेचें आमकां तो अनुभव जाता. म्हणटूच आमच्या भारतांत जायते धर्म, कित्याक ही देसूच एक दुसरेच भाशेचो. आख्खो संवसार ह्या देशांत आसा. संवसाराचे सगळे पळय वातावरणां आसात, एनवायरमेंट्स आसात, क्लायमेट्स आसतात, ते सगळे भारतांत आसात. म्हणटूच एके भाशेन आख्खो देसूच आख्खें वर्ल्ड संवसार कसो. ताका लागून
जायते लोक ह्या आमचे देशांत आयले कितलेच शेकडे आदी आनी हे भाशेन दुसरे लोक येताना आपले कल्चर आपले जातीव आपले धर्म आपणाक जाता ते भाशेन ते देवाक वळखतात ते भाशेन असल्यो वस्तू ते घेवन येवन ते ह्या देशांत सेटलूय जाले आनी आमच्या देशांत धर्मूय जायते उत्पन्न केल्यात पूण सगळ्या परस व्हडलो गूण आमच्या देशाचो सगळे एकवटान रावतात आनी आमी हो एकवट ह्या देशाचो खंयचोय आमचो धर्म जावं जाती खातीर जावं हो एकवट सांबाळूंक जाय आनी हो सांबाळपाक कितें भाशेन आमचें कॉन्स्टिट्यूशन आमकां हो हक दिता एकवटान आनी आपआपल्या धर्मा प्रमाणे जियेवपाक मोगाच्या बाबडीनो दुसरे सुवातेर आमी हो विशय आमी कसो समरुपता आमच्या जिवितांतल्यान कितें भाशेन एकामेकाक मानान लेखून तो मागीर कोणूय जावं खंयच्या सुवातेवेलो खंयच्याय धर्माचो ताका आमी मानान लेखता एक मनीस म्हूण एज अ ह्युमन पर्सन देवान ताका रचला आमचो क्रिस्तांव धर्म आमकां कितें शिकयता मोगाच्या बाबडीनो ह्या विशयाचेर आनी ह्या विशय आमी कसो जिवंक जाय व्हडलें कांय ना नवें कांय ना आमी जियेत आयल्यार परत मातसो आमी उगडास करुया कर्नाटकाचो आदलो CM कृष्णमूर्ती काय कितें नांव आसलें ताका ताणें अशें एक पाट म्हणलोलें जेन्ना तो खेड्या गांवांत वेतालो आनी जरी तर ताका पयस साकून एक खुरीस दिसत तो अशें म्हणटालो जेन्ना आपूण पयस साकून त्या खुर्साचेर नदर मारता हाचो अर्थ थंयसर बरो वावर जाता कित्याक थंयसर घोडेक माद्र भयणी आसतल्यो थंयसर घोडेक पाद्री आसतले आनी घोडे क्रिस्तांव थोडे लोक आसत आतां खुर्साक पळोवन म्हणटालो थंयसर बरो वावर जाता मोगाच्या बाबडीनो खुरीस जावन आसा क्रिस्तांवांची एक सिंबल आनी आयडेंटिटी आमी जायते फावटी खुर्साक एके भाशेन चिंतता की जेजूचो क्रिस्तो ताचेर जेजू मरोन आमकां सोडून हाडल्या इतलेंच आमी चिंतता पूण ह्या खुर्साची आयडेंटिटी कितें सेवा चाकरी मोग ही आयडेंटिटी जेन्ना ह्या CMान म्हणलें त्या खुर्साक पळयता तेन्ना हांव जाणा त्या सुवातेर थंयसर सेवा चाकरी चलता कित्याक क्रिस्तांवाचे सैम सेवे चाकरीचे खुर्साचेर कितें भाशेन आमी नदर मारली जाल्यार ते खुर्साक आसा 2 भाग एक वयर आनी दुसरो आडवो वयल्यान आमकां जेजूचो हो मानामेंत उडास कोत्ता ते 2 एक मानामेंत ताका 2 भाग देवाचो मोग पेल्याचो मोग हेंच आमी शुभ वर्तमानांत आयकलां बोगसणे दिवन आमी एके भाशेन हो मोग परगट कोत्ता म्हणटूच खुरीस फकत आमच्या धर्माची आयडेंटिटी कशी न्हय पूण आमची अनेक आयडेंटिटी आसा ती कसली धर एक जेजूचो पाटलावदार सेवे चाकरेचो मनीस आमी करिनाका जावं पूण म्हाका दिसता आमचें जिवीत सेवे चाकरेचें हातूंतल्यानूच आमची आयडेंटिटी आसा हांव नागपूर शारांत शिकतालो म्हजें पाद्रीपणाचें शिकप करतना थंयसर एक व्हडली कॉलनी आसली आनी थंयसर ब्रादर आसतना आमकां गमलें की ते व्हडले कॉलनीक जायतीं फ्लॅटां आसतलीं थंयसर एक क्रिस्तांव फामिली आयिल्ली म्हणून आमकां गमलें हांव तिचे सोदीक गेलो इतली व्हडली बिल्डिंगां आनी हांव नाका खंय रावतात कितें हांवें विचारलें हांगासर कोणूय क्रिस्तांव लोक आसा जाय त्या लोकांनी म्हाका स्ट्रेट ताच्या फ्लॅटा सुरशी आपून व्हेलो आनी म्हणूंक लागलें हे ते क्रिस्तांव फामिलीचें घर हांवें तांकां विचारलें तुमी सगळींच इतलो लोक क्रिस्तांव न्हय पूण तांकां कशें वळखतात ती कितें कोत्तात ती म्हणूंक लागली ही क्रिस्तांव फामील सदांच दुसऱ्यांक पावता ताका लागून आमी तांकां वळखता
मोगाच्या बाबडीनो आमचो धर्म कितें शिकयता? सेवा चाकरी. जेजू आयलो देव कसो न्हय पूण सेवक जावन आयलो. मागीर पावलो फिलिपकारांक बरोवन सांगता देवपण खंय सोडून दिलें. ही एम्प्टीड हिमसेल्फ. देवपण मनशाचो चाकोर जालो. आमचो देवूच तें चाकरेचें जिवीत आमकां शिकयता. ताका लागून कुर्साचेर पासून ताणें होच एकामेकाचो मोग करात. देवाचो आमी मोग कोत्ताच आमच्या बोजणूंतल्यान, आमच्या रिती रिवाजांतल्यान. पूण सेवा चाकरी तो व्हडलो म्हणटूच मोगाच्या बाबडीनो आयज जेन्ना आमी ह्या विशयाचेर नियाळटना कशे भाशेन आमी जियेतल्या, आमची आयडेंटिटी जावं दी पयले सुवातेर मोगाचे कोडण्या वरवीं, सेवे चाकरीच्या कोडण्या वरवीं आमी दाखोवया ह्या संवसारांत आमी क्रिस्तांवां जेजूचे पाटलादार. मागीर तुजे वाचान तेंच केलें. ज्या ज्या सुवातांनी तो गेलो तो लोक कसलो, जातीचो कातीचो कोण ते पळयनासतना ताचे भितर रिगलोलो तो देवाचो मोग तो दिवंकूच जाय सेवे चाकरेंतल्यान. आनी हेंच मागीर जुजे वाजान तें केलें. जेजू तर आमी जाणो जेजूनूय आपल्या प्रवचनांतल्यान पेकवण्यांतल्यान देवसार काडटना ते कोण जुदेवूच म्हणून ताणें पळोवंक ना. सामारकर आसले, दुसऱ्या देशाचे लोक आसले, कोणूय येतालो तो तांकां पेकवणी दितालो, देवसार काडटालो. आनी भाशेन देव सगळ्यांचो म्हणून जेजून परगट केलें. मोगाच्या बाबडीनो आमी ह्या काळार आसा आनी एक ट्रिकी सिट्युएशन आमी आसा. आमच्या क्रिस्तांवाचे किरीत भाशेन एक गूण सेवे चाकरेचो, मोगाचो आनी शांतीचो. ह्या जोरी तर आमच्या जिविताची एक आयडेंटिटी जाली. सेवे चाकरेचें जिवीत जिवन, मोगाचें जिवीत जिवन आनी शांतीची मनशां जावन म्हाका दिसता आमकां ह्या संवसारांत जियेवपाक कसलीच भिरांत आसची ना. कित्याक मोग सगळें कावर करता. ताका लागून आयचो विशय गरजेचो. आमी जायते पावटी कडेन आपआपलें चिंतपाक शकतात ना. हांव म्हणटलो आसलो हे गूण क्रिस्तांव दोरे क्रिस्तांव शांतीचो जावं दी. कित्याक जेजू आमचो शांतीचो कवर. ताचो पवित्र आत्मो आमकां आसा आनी तो पवित्र आत्मो मागीर पावलो रोमकारान बरोवन सांगता त्या पवित्र आत्म्या उद्देशीकूय आमच्या काळजांनी देवान आपलो मोग घातलेलो आसा. जाल्यार आमच्यांनी ह्या संवसारांत जियेतना खंयचेय सुवातेर शांतीचें जिवीत, मोगाचें जिवीत आनी सेवे चाकरेचें जिवीत भोजवण करूंक देवाची सोंपी. पूण हें जिवीत जियेवपाक अवघड. पूण आमी आज उगडास सोदचो मोगाच्या बाबडीनो. कित्याक आमी सेवे चाकरेची मनशां जावंक जाय. आमच्या उलोवपांतल्यान न्हय, हांव क्रिस्तांव म्हणून न्हय, पूण सेवे चाकरेच्या जिवितांतल्यान, म्हज्या मोगाच्या जिवितांतल्यान, शांतीच्या जिवितांतल्यान. जरी तर रोखडीच एक खुणा कितें दाखयता जाल्यार आमचें जिवीत तें आमी दाखोवया हे फामिली भाशेन. इतल्या लोकां मदें एकूच क्रिस्तांव फामील ती एके भाशेन इट वॉज स्टँडींग आउट, शायन जाताली. कित्याक आपल्या जिवितांतल्यान दुसऱ्याची सेवा चाकरी करून दुसऱ्याचे गरजाक ती पावोवन ती शायन जाताली. लोक तांकां सदांच वळखतालो. आयच्या दिसा आमच्या मनांत पयले सुवातेर हें एक अवेरनेस येवं दी, जाणवा येवं दी, आमी जाणो जावं दी कितें आमी सगळीं आमकां देवान आपल्या सैमा प्रमाणे रोचल्यात. म्हणटूच देवाचें सैम आमकां आसा आनी देवाचें सैम मोगाचें. आनी देवान करीत भाशेन दिला आमकां देवाचो आत्मो, तोय मोगाचो. आनी हो आत्मो आमकां परत परत आपल्या देवाच्या मोगान आमची काळजां बोत्ता. म्हणटूच आमच्यांनी म्हणोंक जायना दुसऱ्याचो मोग आमच्यांनी करूंक जायना, वो दुसऱ्याचे सेवा चाकरी आमकां आमी करची न्हय. देवान घातला आमकां जोण्याच्या काळजान देवाचो मोग, तो आमी दुसऱ्यांक दिवंकूच जाय. मागीर पावलो रोमकारान बरोवन सांगतालो दुसऱ्याच्या रिणांत रावतात तेन्ना एकूच भाशेचें रीण आसूं दी, तें रीण कसलें? मोगाचें. आनी तें रीण कोणाच्यानूच फारीक करूंक जायना. तसलें मोगाचें रीण आमच्यांनी फारीक करूंक जायना. ताका लागून मोगाच्या बाबडीनो आमी क्रिस्तांवां आमचे भितर आमच्या सैमांत, आमच्या रोगतांत, आमच्या कुडींत हे 3 गूण आसूं दी. कसले?
सेवे साकरीचे मोगाचे आनी शांतीचे. कित्याक मोगाच्या बाबडीन जेजू शांतीचो कवर, जेजू मोग आसलो आनी जेजून आपली सेवा दाखयली. जितले पावटी तो तुकाच उगडास कोत्ता, होय म्हजेर आसा पवित्र आत्मो तो मोगाचो. दर एक मिसाच्या बलिदानांत हांव जेजूक खाता, ताची कूड ताची रगत खाता आनी पियेता. तो जेजू देव म्हणटूच तो मोग परत हांव मोगाक खाता आनी म्हजी कूड हांव देवाच्या सैमान बोत्ता, देवाच्या मोगान बोत्ता. जाल्यार मोगाच्या बाबडे आमी ह्या संवसारांत जियेतना मोगाची मनशां जावंक शकता, शांतीची मनशां जावंक शकता आनी सेवे साकरीची मनशां जावंक शकता. जेन्ना हें सैम तुमचें, हें मन तुमचें, तुज्या शेजऱ्याक तुज्या बोगलेक तुका वाटेर मेळटा तो मनीस तूं कसलो तो पळयचो ना, तो देवाची रोस ना म्हणून तो पळयतलो आनी तुज्या भितर आसा तें सैम ताका रेस्पेद मान दिवन लेखपाक आमकां आदार दितलो. बी इन टच विथ युअर ओरिजिनॅलिटी. कितें ती ओरिजिनॅलिटी? दॅट यू आर द चायल्ड ऑफ गॉड. तूं देवाचो पूत आनी देवान तुका घातला दिला तो पवित्र आत्मो भितर आसा. तो देवाचें सैम तुजें तो उक्तें करीत रावता. द होली स्पिरीट कीप्स ऑन इनक्रीजिंग द डिविनिटी दॅट इज देर इन अस. म्हणटूच जितलो तूं जाणा हांव देवाचो पूत जाल्यार दुसऱ्यांक आमी पळयतना एकाच नदरेन तोय देवाची रोस ना, ती देवाची रोस ना. असलें मन घेवन जियेत आमच्या समाजांत शांती आसतली, आमच्या समाजांत सगळे तरांचे बरेपण आसतलें. तर आमी क्रिस्तांवांनी पयले सुवातेर मोगाची, शांतीची आनी सेवे साकरीची मनशां जावंक वावरुया. उबी रावया. आमच्यो गरजो बापाच्या हातान उबारुया. आमच्या धर्मीक वडिलांनी भाग्योन जुजे वाजाची देखीन सगळ्या धर्माच्या लोकांक फावो तो मान दिवन एकवटान एकामेकाची सेवा करूंक, गोवाय जावंक आनी चालू आसलेले परिस्थितीचो फोड कसो हे नदरेन पवित्र सभेन उपोट बरेपणां आयल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. आमच्या सरकारी वडिलांनी अदीक करून आमच्या गोंयांत जातल्या वेंचणुकां आदीं आनी उपरांत धर्मा मदें फुटी घालिना जावंक, पूण आपले परजेची सेवा मोगान आनी काल्तिकायेन करून आप आपलो धर्म परगटूंक, सहकार आनी तेंको दिवंक आनी वेंचणुकांतल्यान बरो सरकार आमकां फावो जावंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. आमी सोमेस्तांनी दुसऱ्या धर्माच्या लोकां बरोबर जियेतना मोगान आनी एकवटान चलूंक, एकामेकाक मान दिवन तांचें शिकूंक आनी सगळ्या मनशांची सेवा करूंक देवा लागीं आमकां बळ आनी कृपा मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. कोरोना व्हायरस हे पिडे उदेशी मनशाकूळ भियेलां, साणलां आनी घाबरलां. दर एका मनशाक बेगीनूच काळजा मनांची शांती मेळूंक आनी सुरक्षे वाटेन उपाय घेवंक देवाचेर पातयेवन आपलें पावल फुडें मारूंक सोमेस्तांक बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. आयज दिवचेचे मिशनार धर्मा मदें संवादाचें आनी भाग्योन जुजे वाजाची इश्ट इश्टिणी ह्या वावरा पासत आनी आयच्या दिसा रोमारी नेमल्यात ते कोंगुटे आनी आल्दोना वारादांतले पाद्री माद्री सगळ्या लोकां पासत आनी तांचे गवळीक वावराचेर उपोट आशिर्वाद घाल म्हूण
देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. स्वर्गीच्या बापा, ही मागणी ही आमच्या काळजाचे आवडे आमी तुज्या हातान घातल्यात. तूं दार, तूं काकलुतसार आमच्या भारताक तुज्या हातान घालतना आमच्या गोंयाकूय तुज्या हातान घालता. बागेन जुजेच्या वाजाचे विनवणेन हो देश राख आनी सांबाळ आनी सगळ्या तरांची शांती आमकां फावो कर. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. उंड्या सोऱ्याची दानां तयार जाताना आनी ती बापाक भेटयतना सगलीं आमची स्वप्नां, चिंतनां, आवडे, आमचें सूख दूख आनी दर एका धर्मांत आटापलोलें आसा तें खाशेलेपण आनी बऱ्या देवाक भेटोवया आनी गीत गावुया, गोवा कोणयो बारीक ओलक्यो. Gowa konyo barik olkyo undia zatachi posuo. Moja baba boyne vanga Jesu bitolchi bit moje misa biton zata moncha. Shiva uno poson kore Mushak sodu Jivit sodu Goshen bapa Jesus ove Bogdan tuka Jivit moje Mushak sodu Jivit sodu Goshen bapa Jesus ove Bogdan tuka Jivit moje. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोरपतीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सगुच्या बापाक सर्वेस्पर मनान घेवं. भोव मोगाळ बापा, सांजुजे वाजाच्या आमच्या गोंयच्या दुरम प्रांताच्या आस्कराच्या मानाक तुका आमी भेटयता त्या देण्याचेर कोणवाळायेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सुर्गीचें जेवण खाण करून दी. नितळ काळजांनी ही देणी भेटोवन आनी ह्या जेवण खाण घेवन आमच्या दिसा दिसाचें समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं. अशें जेजूच्या मरणान आनी पुनर्जीवनपणान उगडापो जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमचो तूं प्रयोग कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सरस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदरांनी सासनाच्या देवा, सोर कळ्यांनी सोरवताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे वाज ह्या तुज्या भक्ताचो मनान उगडास करूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवन जिवीत आमकां धीर दिताय. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उज वाडयता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Dobarazzo sorvespo tu
स्वर्गानी संसार भोगला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेश्वराचे नवीर्यता सर्वेश्वराचे नवीर्यता दाखा सोय सोय दाखा सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सूर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची खाल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गोट परगोटुया सोम्या जेजू आमी होंडो खाता आनी एकाचितले पियेता तितले बावटी तूं वैभवानी सोर आमी तुझे मरण परगोटा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची खाल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय पुनर्जीवनपणाचो बोरमोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पुरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिजो पोती बागयोन जुजे बागयोन धर्म दुतां आनी सोर काडी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर बागयोन जेवास बागयोन फ्रांसीस शावियर बागयोन त्रिता बागयोन जुआंव बातिस्त हांचे बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोरवंदोन आनी वैभव तुका
सासनाच्या सासनान आमेन. आमच्या सुडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणे पडोवंक दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी. तूं तिका एकवटान सांबाळ, जो जेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी. सोम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. पवित्र कुमयां घेवंक फुडें सरूया. पवित्र कुमयां घेवंक आमी आसात थंयच रावची. पाद्री आनी सिस्टर कोदेल्याच्या चारूय वळयान आसात ताचे मदल्यान चलत दोनूय बाजूंनी पवित्र कुमयां वांटीत फुडें वेतेली. म्हणटच हात मातसो अदिकूच भायर काडचो. पवित्र कुमयां फकत आतारूच घेवचो. दुसऱ्या धर्माची कोणूय भाव भयणां आसात जाल्यार पवित्र कुमयां घेवचो न्हय, पूण बसूनच रावचें म्हूण मागता. फुडारी दाखयतात ते मांडावळीन कुमयां घेवचो म्हूण आमची विनंती आसा. जी कोण पवित्र कुमयां घेवंक सोदतात ताणें आतां उबी रावची आनी घेतल्या उपरांत उपकार करून बसचें. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवताना गीत गावया आमी सगलीं एक. ह्या वेळार जायतीं आमचीं भावां भयणां घरा रावून वा आपल्या कामाच्या जाग्यार रावून हे मीस आयकतात. आमचे भाशेन तांकां बाबड्यांक खूद तातूंत वांटो घेवंक मेळना. खूद ह्या माटवान रावून जेजूक शेवूंक तांकां मेळना. पूण तरी आसतना कांयच परवा ना. जेजू एक ओत्मीक नदरेन तांच्या काळजान येवंक सोदता आनी तांकांच आमच्या मोरान हाडून तांकांय आमचे बरोबर ओत्मीक नदरेन एकवटून जेजूक तांच्या काळजान येवचें पासो तें सुपुल्ले मागणी आमी करता. ती आसा थंयच रावून जेजू कडेन एकवट करूंक तांणी वावुरचें आनी हें करूंक आमकां एक धाकटो आदार ह्या मागण्यांचो आमकां मेळटलो. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां जेजू.
आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेवन आशेता. ह्या वेळार तुजें बो अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक नजो म्हणटोच ओतमीकपणान तरी जेजू म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव परातून मागतां. आनी म्हज्या काळजांतूच तूं आसलेल्या भाशेन हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका हांव एकवटतां. आनी तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक कदींच म्हाका दिवं नाका जेजू. आमेन. Jesus sofre a mie, ami soclie, amor via mie, ami soclie, baba cara mie, ami soglie, ami soglie, ami soglie. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, सांजुजे वाजाक मान दिवन ह्या आयच्या दिसा, ह्या नोयनाच्या दिसा सदसान आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजें दैवीक जिवीत आमचे भितर वाडो. नवें बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे परी तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या भाव भयणीचे सोडवणेचो हुस्को धरून शुभवर्तमान परगटूंक धिरान आमी फुडें वचोचें कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवान. आमेन. मातशें बसुया. बाबा भयणीनो, तुमच्या नांवान आनी म्हज्याय नांवान करीत भाशेन आमचें उपकारीपण हांव दाखोवंक सोदतां. आमचो जशें सुरवातेक हांव म्हणटालो फादर रॉजर गुदिनो, पंचवाडीचो तो. आतां तेंय बी सांगलें तुमकां तो खंयचे इगोर्जेक आहा तो सांत मिगेलाचे इगोर्जेन आसा ओर्ली आनी थंय तो आपली सेवा भेटयता. तितलेंच न्हय, तांचें नांव, तांचे संस्थेचें नांव दे आर कॉल्ड डोमिनिकन्स, पूण सारकें प्रॉपर म्हणटात तें OP, ऑर्डर ऑफ प्रिचर्स म्हणटोच तर तांचो एक किरीत गूण म्हणल्यार गूण म्हणून हांव एक कार्य कशें म्हणल्यार कॅरिझम सॉर्ट ऑफ आय वूड से देवाचें उतर परगटूंक आनी बरे भाशेन ते आपलें काम करतात. बरे भाशेन देवाचें उतर इस्कुटावून तोंडान घालून बरो संदेश आमकां घरा व्हरून ते दितात. आनी फादर रॉजरानूय आमकां दिला. फादर तुका हांव दिन वाचूंक सोदतां करीत भाशेन. आमकां इतलो वेळ दिलो, पयसतान तूं आयलाय, तुजो वेळ दिलो, हें मीस आमकां भेटयलां, हो संदेश आमकां दिला. तुज्या वावराचेर भोव करून देवाचें उतर परगटप म्हणल्यार बरो वावर, गरजेचो वावर, एकदम म्हत्वाचो वावर. तुज्या वावराचेर आनी हेरूय वावराचेर बापान भरपूर आशिर्वाद घालचो, तुका बरी भलायकी दिवची आनी सगलें तुजें बरे भाशेन जावचें तुज्या फिरगोजकारांचेरूय
आशिर्वाद आनी तुज्या गवळीक वावराचेर आशिर्वाद आमी मागता. थँक्यू व्हेरी मच फादर रॉजर. थँक्यू. प्रितीच्या बाबा भयणो, थोड्योश्यो कळोवण्यो ह्या नोवेनांच्या दिसांनी आतां 2 दीस उरल्यात नोवेनांचे फाल्यां आनी परवां. आमची मिसां एपुरी सकाळीं 6 वाजता पयले मीस, 7:30 वाजता दुसरे मीस, 9:15 वाजता तिसरे मीस तें रोमारीचें मीस, आनी सांजे 2 मिसां 4 वाजता रोमारीचें मीस आनी 6 वाजता मीस इंग्लेजींतल्यान. पुर्बेच्या दोबाजीक पुर्बेच्या दिसाक सोडावेर म्हणजे आयतारा दीस आमच्या मिसांची मांडावळ एपुरी आसा. 5 पयले मीस, 6:15 दुसरे मीस, 7:30 तिसरे मीस, 8:30 चवथे मीस आनी दोबाजीक पुर्बेचें मीस 10 वाजता. ते सांजे पुर्बे दिसाक 2 मिसां आसात, 4 वाजता आनी निमाणे 5:30 वाजता ते इंग्लेजींतल्यान जातलें. सोदांचे भाशेन नोवेनांच्या दिसांनी तशेंच पुर्बे दिसाक कांय वेंचून काडलेलीं मिसां भावार्थ्यां आनी लोकां खातीर लायव्ह स्ट्रीम करतले. ती मिसां त्या यूट्यूबाच्या चॅनलाचेरूय तुमकां वांटो घेवंक ओ पळोवंक मेवतली. ज्या कोणाक हाजी बारीक म्हायती जाय तांच्यांनी आदी फुडेंच ती म्हायती घेवं येता. भाग्योन जुजे वाजाचे सांतवारीचे वर्सावडीचे कॅलेंडर तयार जाल्ले आसात. ह्या कॅलेंडराचेर जायती बारीकसाण आसा जुजे वाजाच्या जिविता, वावरा आनी मिसांवां बाबतीन. त्या भायर थोडीशी मागणी आमी छापून हाडल्यांत, जी मागणी तुमकां घरांत ओ समुदायेंत ओ दुसऱ्या गरजेच्या वेळार वापरूं येतात तसली मागणी, पिडेस्तां खातीर आनी हेर मागणी. थोडीं आदीं नासलीं, आतां इंग्लेजींतल्यानूय आमी ताजेर घातलेलीं आसात. बिस्पाची मान्यताय घेवन इंग्लेजींतल्यानूय ताजेर आमी मागणी घातलेलीं आसात. म्हणटूच हें सगळें तुमच्या भाग्योनपणा पासत आनी जुजे वाजाच्या बऱ्या वावराचो प्रचार करचे खातीर आमकां सगल्यांक ते फायद्याक पडटले म्हूण आमी ते आमच्या स्टॉलान दवरल्यात. जाता जाल्यार तुमी ते कॅलेंडर घेवचे आनी ह्या बऱ्या वावराचो फायदो काडचो म्हूण आमचो उलो आनी मागणें तुमकां. नोवेनांच्या दिसांनी ते पोरबे दिसा पुर्यान भाग्योन जुजे वाजाची सांतवार सांकवाळे उक्ती आसतली. सांताचे मुर्तेचो उमोग घेवंक मेवतलो, पूण हात लावचो न्हय, पयसूच तान तुमी उमोग घेवचो. कित्याक कोविडाक लागून मातशें हात लावंक वाठावचें, हात लावंक लायनासतना रावचें. ओमो जातलो सकाळच्या 7:30 ते 1 मेरेन आनी सांजे 3 ते 7 मेरेन सांतवार उक्ती आसतली. ही सवलत तुमकां दिवंक. ह्या जाग्या बेशी आमी तुमकां थोड्योश्यो कळोवण्यो करता. हांगासर तुमी पळयतात कुमसाराक सवलती आसात. म्हणटूच ज्या कोणाक कुमसार जावची गरज आसा जाल्यार ह्या साक्रामेंताची ग्रेस्काय तुमी घेवची म्हूण आमी तुमकां उलो मारता. मिसां दिवंक, तुमचे उपकार, मागणी आनी विनंती बरोवंक, त्या भायर तुमकां ह्या जुजे वाजाच्या प्रचाराच्या बऱ्या वावरा खातीर कितेंय फूल ना पाकळी दिवंक, देणगी दिवंक, डोनेशन हुस्को आसा जाल्यार तुमी तें आमच्या स्टॉलान करचें. तशेंच आमच्या स्टॉलांत हे कॅलेंडर आसात सांगलां पळय तशें. त्या भायर आमचे फर्स्ट एड सेल आसा. कोणाकूय कसली गरज पडली जाल्यार मातशें ह्या सेलाचोय फायदो घेवचो. तुमकां तुंय ते वाटेन आनी दुसऱ्याय जाग्यांनी आमचे वॉशरूम्स आसात, टॉयलेट्स, तुमच्यांनी तांचो फायदो घेवं येता. त्या भायर आमची फेरी आसा दुसरे वाटेन आनी सरभोंवती तुमकां पियेवपाचें उदक दवरलेलें आसा. त्या भायर बूक आनी तान मारूंक आमचें कॅन्टीन आसा. म्हणटूच ह्या कॅन्टिनांत तुमी वेचें, गरज तांणी वेचें आनी ताजोय फायदो काडचो. प्रितीच्या भावां भयणो, आतां आमी नोवेनांच्या निमाण्या दिसांनी आसा. 2 नोवेनां उरल्यांत, फाल्यां आनी पोरां, आनी आयतारा दीस आमची परब. पयले सुवातेर आमी देवाक, बापाक, पुताक, पवित्र आत्म्यांक ह्या 7 दिसां खातीर आमी वाखाणटाव दिनवासता. आनी ह्या दिनवासनेच्या उमाड्यांनीच हांगासर फाटल्या दिसांनी कितें घडलां
आनी फाटल्या वर्सांत कितें घडलां तें आमी तुमच्या दोळ्यां मुखार दवरूंक सोदता. फाटल्या दिसांनी तुमच्या हातांनी पडल्यात आसतले वॉट्सॅपाचेर, फेसबुकाचेर व्हिडियोज, ऑडियोज तुमच्या हातांनी पडल्यात आनी थंय तुमी जायते ह्या जाग्या विशीं प्रचार केल्ल्यो वस्तू आयकल्यात आनी पळयल्यात. दूख भोगता सांगूंक, पूण सांगचें पडटा, हो जागो 1606 वर्सांतान सांकवाडेच्या इगोर्जेच्या हातांत आसा. 1660 वर्साक हांगासर गोंयचे दियोसिसीन इगोज बांदलोली, संस्कारलोली, पवित्र करून लोकांक थंय साक्रामेंत आनी मिसाची भेट भेटोवंक सोंपेपणान दिल्ली. उणेंच 200 वर्सां ती इगोज उबी आसली. उणेंच 200 वर्सां ती इगोज उबी आसली. पूण मागीर उजो लागून ती इगोज मोडली आनी फक्त इगोजेची तोर उरली. तोर्रीक पडल्यार सारकी गमता ही देवळाची तोर न्हय, ही इगोजेची तोर. मागीर बाबा भयणो हें कपेल बांदलें, रोखडेंच थोड्याच वर्सांनी हें कपेल बांदलें आनी तें कपेल आयज थंय उबें आसा. तर आमी कितें सांगूंक सोदता तुमकां, हो जागो इगोर्जेचो. हांगा जुजेवाजान बातिज्म घेवंक ना, कित्याक ताजो बातिज्म जाल्लो बाणावले, पूण हांगा जुजेवाजान कमिन्यांव घेतलो, क्रिज्म घेतलो आनी आपल्या पाद्रीपणाची तयारी केली. म्हणजे पाद्रीपणाक वेंग मारूंक तयारी बी केली ह्या इगोर्जेंत जुजेवाजान. आनी पाद्री जाल्या उपरांत एका वर्सा भितर ताणें तेच इगोर्जेच्या मुख्य आल्तारा मुखार दिंबयेर पडून भलायकेचे सायबीण जी जावन आसली पात्रोन हे इगोर्जेची, तिच्या आल्ताराशी ताणें आपली गुलामपणाची चीट बरयली. माय, हांव तुजो आनी तुज्या पुताचो गुलाम. जाल्लें जाल्यार म्हजें काडीज पिंजून रोगतान सोय करतलो आसलो, पूण घडोना देखून ही सादी सोय मागता आनी म्हजें गुलामपण माय तुका आनी तुज्या पुताक भेटयता. आयज हो जागो गुलामपणांत आसा. ह्या जाग्याचेर जायतें झूज चल्लोलें आमी पळयता. ही सगळी इतली जमीन आसा पळय ती तुमी आतां पळयतात, ही जमीन आनी हाज्या सायडीन आनीक 7 भाटां आसात जंय तुमी तुमचें पार्किंग केलां. मोटरसायकली, मोटरां पार्क केल्यान तेय जागे हेच सांकवाडेचे इगोर्जेचे. म्हणटच हो जागो खावपाचो प्रचार चलता, ही सगळी जमीन व्हरपाचो प्रचार चलता. हें गुलामपण बेगिनूच सर्वेस्परा देवान सोंपोवचें म्हूण आमी तुमकां उलो मागता मागात ह्या जाग्या खातीर. दुसरे सुवातेर हो जागो जंय जुजेवाजान आपलें सगळें मिसांव सुरू केल्ली, तो आमच्या मना प्रमाणे, गोंयच्या बिस्पाच्या मना प्रमाणे, गोंयचे दियोसिसी प्रमाणे जेजूच्या काळजांतली कृपा आनी जोर व्हांवतलो जागो जावंक एका दिसाक. आनी थंयतान जेजूची काळजांतली कृपा घेवन जुजेवाजाच्या बऱ्या वावराचो प्रचार हांगासान जावंक आमी आशेता, अंतरेकता आनी देवाक उलो मागता. ह्या मागण्यांत तुमी आमकां आदार दिवचो, देवाक तुमी उलो मारचो म्हूण आमचो उलो तुमकां. हे दिशेन जानेराचे 23 वेर तावन दर आयताराक हांगासर आमी कॅरिझमॅटीक हिलिंग प्रेयर सर्वीस करतले. हातून आमच्यो दोनूच उस्के परगडटले. पयलो, गुलामपण सोंपचें, जेजूच्या काळजांतली कृपा व्हांवची आनी जुजेवाजाच्या वावराचो प्रचार जावचो. ही हिलिंग सर्वीस आमी पयलें प्रेज एंड वर्शीप करतले, मागीर जेजूच्या सांतिस्माची म्हणजे जेजूची भोजवण करतले आनी मिसांत आमी तें सोंपयतले. म्हणटच तुमकां आमी उलो मागता, मागण्यांतल्यान तुमचो आदार आमकां तुमी दिवचो. फाल्यांच्या दिसाक मिसांची वाचपांची म्हणजे मिसाच्या वाचपांची ओ बाबार्थ्यांच्या मागण्यांची ओ सुरवातेच्या उतरांची कोणूय जरी तर ही करूंक फुडें सरूंक सोदतात जाल्यार मातशें तुमी तुमचीं नांवां आयज दिवचीं, नाजाल्यार फाल्यां मिसाक 20 मिनट्यो आदीं येवचें आनी मातशें तुमची तयारी करची म्हूण आमी मागता. देव बरें करूं आनी देवाचो आशिर्वाद तुमचेर पडूं. उबी रावुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. आनी सोर पुदेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो
तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यो जुजेवाजाचे नोयनाचे मागणे उपकार करून म्हजे फाटल्यान मुडचे. मोगाळ बापा, मोगाळ बापा, तुज्या पुतान तुझ्या पुतान आपल्या दोयाळपणाच्या आपल्या दोयाळपणाच्या अजापांनी ओजापांनी तुज्या उतराचे बी तुझ्या उतराचे बी मनशाच्या काळजांनी मनशाच्या काळजांनी ओपले. भोगले. ताच्या पावलार ताच्या पावलार पावल दवरून पावल दवरून तुज्या सेवकान तुझ्या सेवका भाग्योन जुजे वाजान बागेवून तुझे वाजान पवित्र आत्म्याचे सुस्तीन पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन आणि अंकवार मारेच्या आणि आंकवार मारयेच्या आश्रयाकाल आसऱ्या काल आपल्या आख्या जिवितांत आपल्या आख्या जिवितांत बऱ्यो कोन्यो बऱ्यो करण्यो केल्यो. केल्यो. आमी सगल्यांनी आणि आम्ही सगळ्यांनी तुज्या पुताच्या तुझ्या पुताच्या पावलांनी पावलांनी चलून भाग्योतपणाचो भाग्योतपणाचो मुकुट जोडूंक जाता म्हूण जोडूंक जाता म्हूण दाखयले. असल्या विराच्या जिविताचेर असल्या वीराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून तुझो शिक्को मारून पवित्र सोबीन ताका सांत म्हूण ताका सांत म्हूण मानून घेतलो देखून मानून घेतलो देखून आमी संतोसता. आम्ही संतोसता. आणि ताचेच आणि मजतीन ताचेच मोजतीन आमकां हो उपकार फावो जावंक म्हूण फावो जाव म्हूण मागता. ओगीच रावन तुमकां जाय तें मागात. हे मागणे आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद घेवन आमी घरा येताना भाग्योन जुजे वाजा भाशेन हेरा धर्मांक मानान लेखूंक आनी ताचे ताय मोगान आनी इश्टागोतीन विंगूंक आमी वावरुया. गीत गावुया. जेजू जुजे वाजा आमच्या बावा. Bagiwon zalia आमच्या बाबा विनोद्या तुझी मोजत पावोर साक्षी दिवची जेजू बाबा पोसो उर्बेन बोल आमकां जागोर सुसेवाजा आमच्या बाबा तुझे भासन arga moima Bapa Jesu pavitra atmya arga moima sasna susevaza amsha baba tuje vazon arga moima Bapa Jesu pavitra atmya arga moima Sasna